हांव Akhila Rodrigues Colaco, one of the winners of Parcone कितें तें सांग, परत एकदां तुमचे मुखार घेवन येता this unique Goan heritage competition Parcone. तर यो आनी इनाम जिखून व्हर. पयलो इनाम 15,000 रुपया, दुसरो इनाम 10,000 रुपया आनी तिसरो इनाम 5,000 रुपया. त्या भायर आनीक पांच उमेद वाडोवपी इनाम 1,000 रुपयांचे. तेच परी पयलो इनाम जिखता ताका एक मोलादीक हॅरिटेज ट्रॉफी. फुडें यो आनीक वेळ करिनासतना तुजे फामिलीक, तुज्या सोयऱ्यांक आनी तुज्या इश्टांक घेवन ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घे. गोंयचें दायज तुजें आनी म्हजें दायज. पारकोणें एक गोंयचें दायज. This is a presentation from Shikali Bio Crusaders starting from this month onwards. So get going and be ready and take part in this unique Goan heritage competition, Parcone कितें तें सांग.